येशूचे नावे आमेन. प्रितीवंत भयणी बाबांनो, आमच्या गोंवडी बापान ह्या चालू वर्सा हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी करात. ह्या जेजून निमाण्या जेवणा सुमयार आपल्या शिसान दिल्ल्या आज्ञांचेर आदारून आपले गोंवडीक चिटयेंत आपलो संदेश दिला. जेजूचें आख्खें जिवीत बापाचे कुशे प्रमाणे मनशान सोडोवचें कार्य ओमिसांव जावन आसलें. आनी हे मिसांव फुडें वतना ताणें कुशे मनान आनी लागीकायेन सगळ्या मनशांची सेवा केली. आपूण सेवा घेवंक न्हय, पूण सेवा करूंक आनी सोमेस्तांचे सगळे पासत आपलो जीव दिवंक आयला म्हूण उतरांनी तशें कन्यांनी जेजून दाखोवन दिलें. आनी वेळ पावतोच जेजून सुपूर्णायेन आपलो मोग मनशांक उगडावो केलो. आपल्या शिसां सांगाता निमाणें जेवण करतना जेजू मेजावेलो उठलो, आपल्या पेंटाक आवरण मारलें आनी एका तोस्तान उदक ओतून तो आपल्या शिसांचे पांय धुवंक लागलो. ही आपले महात्मीक मोगा सेवेचे कोणे उपरांत जेजून आपल्या शिसांक असल्या उतरांनी आदेश दिलो. हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी करात. आयची कुसाची वाट थांबतना जेजून आमचे पासत केलां तें नियाळून उतरां आनी देखीन ताणें दिल्ली शिकवण काळजांत बाळगून हे शिकवणे प्रमाणे जियोंक आनी ह्या वरवीं ताची नीज विस्वाशी आनी खोल आवडीन बरोवली फाटलावदारा म्हूण दाखोवंक आमच्या गुरू आनी सोन्याचें काळीज मोन हे कुसाची वाटेन आमी मागुया. बोका कुसार आनी दयाळ बाबा, तुज्या पुताचेसून तुजे कुशीक पाळो दिलो आनी मनशाक सोडोवच्या ह्या संवसारांत तो आयलो. सर्गीच्या राज्याची परगटणी करतना कसल्या तत्वांचेर शिकवण्यांचेर हे राजमांचें आसा तें ताणें स्पश्ट परगट केलें आनी उतरांनी आनी कन्यांनी ह्या राजाची विस्तारणी करूंक तो वावुरलो. शेकी आपल्या कश्टां मन्ना आनी पुनर्जन्मा जेजून तुजें राज ह्या संवसारांत स्थापलें. तुज्या पुता जेजून स्थापलें राज विस्तारून तुवें आमकां वेंचून काडलें. जेजून उतरान आनी देखीन परगटलेलें हे राजाचीं मुल्यां आपणावंक आमकां आयतें मोल दी आनी ताणें सुरू केलें सोडवणेचें मिसांव फुडें व्हरूंक आमच्या काळजां खतखतीत उर्बेन भर. आयची कुसाची वाट टाळतना जेजून दिले पेटी सेवेची शिकवण पाळो. तो चलो त्या त्यागीक मोगाची आनी लागीक सेवेचे देखीन चलोवंक आनी अशेताची बरी फाटलावदार म्हूण मनशां मुखार साक्षी दिवंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आमची मोना काळजां लासय. तुजे कृपेच्या आदारान आमकां वाट दाखय. ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोन्या वरवीं. म्हज्या आवडीनो आमी मुक्तीपणान पिराशिकाच्या मनान एक कुसाची वाडीन आतां वांटो घेवया. आतां पयलें स्थान बाजारान आसा ते कुसा सरशे जातले आनी ह्या स्थानाची मांडावळ पटाल भाट आनी गोडाल ह्या वाड्यांतली बाबडां दोतली. जो जो वाडो त्या स्थानाची मांडवळ करची आसा त्या त्या वाड्याच्या बाबडांनी कुसाक भेट मारची.
आणि सदोय तुझो पुढची सून ती मध्ये देवाचे मायेन आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोत शेतायसा ओस्तऱ्या भितर तू सदो आणि सदोय तुझो पुढची सून. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोत शेतायसा ओस्तऱ्या भितर तू सदो आणि सदोय तुझो पुढची सून. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोत शेतायसा ओस्तऱ्या भितर तू सदो आणि सदोय तुझो पुढची सून. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोत शेतायसा ओस्तऱ्या भितर तू सदो आणि सदोय तुझो पुढची सून. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोत शेतायसा ओस्तऱ्या भितर तू सदो आणि सदोय तुझो पुढची सून. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोत शेतायसा ओस्तऱ्या भितर तू सदो आणि सदोय तुझो पुढची सून. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोत शेतायसा ओस्तऱ्या भितर तू सदो आणि सदोय तुझो पुढची सून. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक ओमुच्या जेजूस ओमुजाका निवारका कोणातल्या जाती सगळ्या सगळ्या बोल देखून सगळं चोखस असलेला. पयलें स्थान जेजूचेर मरणाचें फर्मोण मारतात. परिपाठ आनी नमस्कार करता तुका सगळ्या जेजू क्रिस्ता. आता आम्ही देवाचे उतार ऐकूया. लुकाचे शुभ वर्तमान चॅप्टर 9 वर्स 22. ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुतान जायते सोडूंक जाय. जाणटे मुखेल यादीक आनी दोन शास्त्री ताका भायर लायतले आनी जिवेशी मारतले
आनी देव ताका तिसऱ्या दिसा पुनर्जिवंत करतलो. हे सगोड ताचे विशीं देवाची खुशी. देवाचे उतर हे देवाचे उपकार. देवान आपल्या एकल्याच पुता जेजू आमचे खातीर ओपून दिलो. ताचे उदार येवजणे पोरमाणे जेजून कोश्टां मोन्ना उदेशी आमची सोडवण संपादूंक जाय आसली. ही आपल्या बापाची खुशी वळखून जेजू ताचे कुशेक आयतो जालो आनी कोश्टां मोन्नांतल्यान आमची सोडवण करूंक फुडें सरलो. ह्यात आपल्या कोश्टां मोन्नाची आनी पुनर्जिवनपणाची खबर जेजू आपल्या शिसांक कळयता ती आमी आयकल्या. मागणे. मोगाला जेजू बापान थारायलेली मनशांक सोडोवची येवजण तुवें खुशे मनान स्विकारली आनी ओनितीचें फळमोन लेगून घेवन ही बापाची खुशी पालोवंक तूं आयतो जालोय. बापाचे खुशेक आमकां सदांच आयती कोर आनी कोश्टां मनांतल्या देव बरें उपजयता म्हूण जाणो जावन आमच्या जिविताच्या वायट बऱ्या प्रसंगांनी तुजी खुशी मानून घेवंक आमकां आयती कोर जेजू. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें मेळ आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार सत्या तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो विराज आमकां दी आनी आमी आमची पापां पोशिता तशें आमची पापां भोगोस आनी आमकां तारीख पडोवंक दिवं नाका वायटांतली आमकां निवार. नमान मेरी कृपेन बोलली सगळेच पोचिता आसा उसरा म्हणे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. सगळ्यांची मरी देवाची आई आम्हा पापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदाकाळ आमेन. काकूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. आता दुसरे दुसरें स्थान जेजूच्या खांदार खुरीस घालतात. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. आतां आमी देवाचें उतर आयकतले. म्हज्या तुज्यान कितेंय करूंक जाता. हें पात्र म्हजे थंड पयस काड. तरी पूण
म्हाका जाय तशें न्हय तुका जाय तशें जावं दी. देवाचें उतर हें. नियाळ जेजून सदांच आपल्या बापाची खोशेक पयलो वयलो जागो दिलो. ल्हानूच खावन बापाक मानता तेंच करून तो फुडें सरलो आनी बापाचो अपुरबायेचो पूत म्हूण दाखोवन दिलें. एका वेळार जेन्ना जेजूचे शीस ताचे लागीं जेव म्हूण मागताले तेन्ना जेजून अशें म्हणलें, जाणें म्हाका पाठयला ताजी खुशी करूंक आनी ताजें काम सोंपातून हेंच म्हजें खाण जेवण. जेजूक जाय आसलें जाल्यार आपल्या खांदार खुरीस घेवचो ताज्या वाटावंक जातालें, पूण आपल्याक जाय तशें न्हय बापाक जाय तशें करूंक तो कबूल जालो. मागणें. मोगाळा जेजू, बापाक मानता तशेंच करूंक तुका संतोश आनी अभिमान भोगतालो. अशें आसतना तुज्या खांदार घातलेलो आमच्या पातकाचो खुरीस तुवें पयस करूंक ना, पूण आमच्या मोगा पासत आनी बापाचो अपुरबायेचो पूत जावन ताचे खुशेक तुवें मान दिलोय. आमची खुशी न्हय पूण बापाची खुशी करून आमच्या पवित्र स्नाना दिसा आमी घेतलोले बापाच्या अपुरबायेच्या भुरग्यांचे व्हरतेपण सदांच सांबाळूंक आमकां शिकय आनी आदार दी जेजू. आमच्या बापा सोगीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरे कृपेन बरयले सोरेस्पोत येता येसा Austriaमध्ये तू सुद्यो आणि सुद्यो जो पूत जेजू. Logiundi Maria devaci mai ama papia kadir benati kot atani amcha mancha amen. Moje pákan pudákan pavitra atma. काकूत आमची कोर सोम्या. Kakrut amchi kor. आता तिसरें स्थान वेता आनी तिची सेवा करूंक तिचेशी रावता. आभार मारी आपण देवाच्या पुताची आवय जावची आसा म्हूण जाणू आसली, तरी आसतना आपण दावी दावी आपली मावश भयणी आपली सेवा दिवंक येता. जेजूनय तेंच तिसरें स्थान जेजू पयले फावटी दोनीर पडटा. पोन्नीपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. मॅथ्यू 11:28-30. सोबी तुमी कश्ट करतात आनी ओजाच्या बाराकाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव दुलोप आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जूं घेवंक सोंपें आनी वाहूक हळू म्हजें ओजें. देवाचें उतर हें.
दयाल आपल्या बापाचें मिसांव मनशाक जिवीत दिवपाचें आनी तें शुभमपणान दिवपाचें म्हूण जेजून परगट केलें. पातकाच्या बारांतली मेकळी करून मनशांक नवें जिवीत ताणें दिलें. तरेकवार बानपासांनी चेपून आनी गुलामपण भोगतल्यांक ताणें सुटका दिली आनी आपूण जिवीत आनी बरवासो दिवपी सरवंडार आनी फुडारी म्हूण जेजून दाखोल केलें. तरेतरेचो बार आनी ओजी वतेल्यांक आपणा सोडशें येवन आनी आपणा सवें शांती समाधान अणभवूंक अपुरबायेन जेजू आपयता. मागुया. मोगाला जेजू, दुसऱ्यांची दोलडिरी जीण आनी बारान चेपलोल्यांची दुर्दैवी परिस्थिती तूं वळखताय आनी समजताय. अशें पातक्यांक, दुखावल्ल्यांक, सांडलोल्यांक, समाजाचे देगेर आसलोल्यांक तुवें बरे भाशेन घेतले आनी तांचो भार हळू करून तांकां शांती समाधानाचें देणें दिलें. आमचें जिवीत ओजाच्या बारा खाल जोड आनी आवगड जाता तेन्ना तुज्या दुलोब आनी ल्हानवीक कालसा सवें येवंक आनी तूं बसयताय ते शांती समाधानाचो अणभव घेवन तुजें सुबाम जिवीत अणभवूंक आमकां फावो कर जेजू. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमकां नमान मोरये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजें थाय आसा. ओसऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदेव तुजो पूत जेजू. देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. काकलूत आमची कोर सोम्या. नमान मरे कृपेन बोलिली सर्वेस्पो तुजे थाय आसा. ओसऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिली सर्वेस्पो तुजे थाय आसा. ओसऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. हो म्हज्या आवयक मेळटा. पणिपत आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. तुज्या पवित्र कुसा वरवीं सगळ्यो सगळो संवसार. देवाचें उतर. देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात ती म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. नियाल जेजूचे आनी आमचे मारयेन देवाच्या उतराक खेरीत मान दिलो. जेन्ना गाब्रिएल दुतान देवाची येवजण तिका उक्ती केली तेन्ना ती अशी उद्गारली. ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकण. जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. देवाची आनी ताच्या उतराची चाकण जावन मारयेन जेजूक देवाच्यो वाटो चलूंक देख दिली. हे आपले आवयचें वर्तेपण जेजून सोबेमाजात दाखोवन दिलें.
आनी आतां तेच आपले मोगाचे आवयचे बेटे वरवीं देवाच्या उतराच्या उजवाडान आनी प्रेरणान चलूंक तिणें दाखयल्ली वाट ताकूंक ताका तेंको आनी नेट मेळ्ळो. मागणे मोगाला जेजू, तुज्या कुर्साची वाट चलतना तुज्या मोगाचे आवयन तुका आपलो बुजवणेचो आनी गोठायेचो सांगात दिलो. अशें सदांच बापाचे कुशेक पाळो दिवंक आनी ताच्या उतरा खाल चलोवंक तिणें तुका ल्हानपणी थावन शिकयलें. आनी आतांय तुज्या कश्टांच्या वेळार तांचीच खुशी करूंक आनी बापान दिल्लें सोडवणेचें कार्य फुडें व्हरूंक तिणें तुका आपले बेटे वरवीं उर्बा तेंको आनी सांगात फावो केलो. तुज्या आनी माये मारयेचे देख घेवन आमच्या जिविताच्या सोर गोडिटांनी देवाची खुशी मानून घेवंक आनी ताज्या उतरा प्रमाणे जिविताची पावलां मारूंक आमकां शिकय आनी आदार दी जेजू. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवन तुजी खोशी जशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायक आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरे कृपेमलेले सरस्वो तुज्या ताई साव स्त्र्यां तो तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. देवाचे आई आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. काकूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. स्थान जेजूक खोरीस व्हरूंक आदार मेळटा. पोर्णिपात आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. देवाचें उतर आयकुया. मार्कूचे शुभ वर्तमान अवेस्वर 10 वळी 43 to 45. तुमचे मदें तशें जावचें न्हय. तुमचे भितर कोण व्हड जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो आनी तुमचे मदें पयलो जावंक सोदीत तो सगल्यांचो गुलाम जावचो. कित्याक मनशाचो पूत आपुणूय हेरांक आपली चाकरेक लावंक येवंक ना, बगर हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्तांचे सरवणे पासत दिवंक आयला. देवाचें उतर हे नियाळ जेजून आमा मनशांक सोडोवचे पासत सर्गीचो वैभव सांडून मनशाचे रूप घेतले आनी ल्हानवीक विनम्र चाकर तो जालो. पदवीन आनी मोहिमेन भरलोल्या देवान आपणाकूच खाली केलो आनी मनीस कुलाचो मोग आनी सेवा करून देव सेवक जालो.
जेजून आपल्या उतरान आनी देखीन मानाचे जागे आनी मनशां मुखार मान मेळोवन घेवंक सोदतल्या शिसांक व्हड जावची वाट, मोगान चलयल्ले मुणयारपण आनी पदवेदार जावची वाट खालतेपणान आनी निस्वार्थीपणान दिल्ली सेवा म्हूण दाखोवन दिले. ताची खुर्साची वाट तांगताना ताचो खुरीस व्हरूंक आदार दिल्लो सिरेंचो सिमांव जेजूचे शिकवणेचो गोवाय जालो. मागणे मोगला जेजू, तुजो खुरीस वतना तुका दुसऱ्याच्या आदाराची गरज पडली तेन्ना सिरिनेचो सिमांव तुका आदार दिवंक कबूल जालो आनी तुज्या खुर्साचो भार आपणाचेर घेवन ताणें तुका मोगाची सेवा दिली. व्हडपणाची वाट सोडून ल्हानवीक सेवेची वाट दवरूंक आमकां शिकय. अशें करतना आमचें चिंतप आनी वागणूक घेवन न्हय, पूण तुजें आमच्या गुरू आनी सोम्याचें काळीज मन आपणावंक आनी त्या प्रमाणे चलूंक आमकां वाट दाखय जेजू. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो त्रास आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलोले, सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा, अस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, काकूत आमची कोर सोम्या, वेरोनिका जेजूचे मुखामोळ पुसता. पोरनिपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. मातया प्रमाणे शुभ वर्तमाना वेले वाचो. हांव तुमकां सांगता, ह्या ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो शीस म्हूण तोंड उदकाचो एक पेलो लेगीत कोणें पिवंक दिलो जाल्यार तांकां मजुरी मेळ्ळ्या बगर उरची ना. देवाचें उतर हें. नियाळ जेजू सगले मनशांचो हुस्को धरलो आनी आपल्या फाटल्यान येतल्या लोकांची उपर्जीक पळयली. तो चुरचुरलो
आनी ताचे ओत्मीक तशेंच कुडीचे गरजाक तो पावलो. सोर तरेच्या पिडांक सापडलेल्या ताणें बरी केली. दुखीन खोतीन सापडलेल्यांक ताणें बुजवणेचो आनी गोठायेचो सांगात दिलो. अशें आपल्या भौशीक मुनियारपणान जेजू सोर मनशांच्या बापाच्या दोयाळपणाचो आनी खणवायलेचो रूपकार जालो. जेजूचे कुर्साचे वाटेर जेजूची दोयाळाय अणभवली. वेरोनिका नांवाच्या तरणाटेन जेजू सवे दोयाळाय दाखयली आनी जेजू तिचे ही मातमीक कोरणी उपकारी काळजान मानून घेता. मागणे. मोगाला जेजू, तूं जावन आसाय बापाच्या दोयालपणाचो आनी कोणवालायेचो रूपकार. तुजें आख्खें जिवीत आनी वावर कोणवालाय दाखोळ करता. तुज्या कोश्टा दुखी वेळार तुका वेरोनिका हें दोयाल मोवाळ काळजाचें तरणाटें बापाच्या दोयालपणाचें आनी कोणवालायेचें रूपकार आनी दूत जालें. वेरोनिकान तुजें सोवें दाखयल्ली कोणवालाय तुका खूब मानवली आनी उपकारी काळजान तुवें तिच्या रुमालाचेर तुजो रूपकार छापून दिलोय. आमच्या काळार आनी परिस्थितींत तुजें कोणवालायेचें मिसांव फुडें व्हरूंक आमकां सोय मेळटा तें आमी होगडायन आसांक, पूण दुसऱ्यांक ओदीक करून दुर्बळांक, एकसुऱ्यांक, समाजान भायर आयलोल्यांक आनी मनीस दर्जो मोस्तिल्ल्यांक बापाच्या दोयालपणाची रूपकारां आनी दूत आमी जावंक बापाच्या काळजा सारकी दोयाल मोवाळ आमकां कोर जेजू. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळीत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. उस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. महिमा बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आनी आतां आनी सदां सदां काळ आमीन. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकूत आमची कोर.